माडेल फातोड्ड्या खुणा सारकिल्ल्यो गुन्यांवकारी घडणुको घडपाक सुरवात जाल्या. फातोड्ड्या आयज आनीक एका मजुराक मरण आयिल्ल्याचें दिसून आयलें. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मजुरांच्या एका पंगडा मदीं वाद जालो आनी तातूंतल्या एकल्याक तकलेर फातर घालून जिवेशी मारलो. फातोड्डे पुलीस गुन्यांवकारांचो सोद घेतात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात हे माडेल हांगा आसात आनी माडेल हांगा एक मर्डर जाल्ले कडेन आसा आनी ही मर्डर जावपाची नविदाद म्हणपाची ना, कित्याक 5 वर्स पयलीं ह्याच 2 मिटरांचेर आज जी मर्डर जाल्या आनी 5 वर्स पयलीं जाल्ली ती 2 मिटरांचेर आसा. 2 मिटरांचेर 5 वर्स पयलीं मर्डर जालें आनी आतां ह्याच 2 मिटरांचेर माडेल हांगा आनी एक मर्डर जाल्ले कडेन आसा. ही मर्डर आसा ही राती जाली आनीक राती हे जे लेबर आसात हे हांगा बसले, कोण तरी एक लेबराचेर फातर घातलो आनीक तो हांगा ऑन the spot एक्सपायर्ड जालो. जेन्ना ही खबर कोण तरी इन्फॉर्मेशन जे आसा हे फातोर्डा पुलिसान दिलें. फातोड्डेचे पुलीस जे आसात हे हांगा येवन तेणी पंचनाम केलो, स्कॉड डॉग हाडले आनीक फिंगर प्रिंट्स हाडले आनी तेणी आपल्याली इन्वेस्टिगेशन आसा हें चालू आसा. आज तुमी आमच्या फाटल्यान पळयतात, पंचनाम चालू आसा आनीक हेजी जी बॉडी आसा ही मडगांव मोर्गां धाडले कडेन आसा. आमी इतलेंच सांगतात की गोंयांत हे ज्यो मर्डरी आसात ह्यो खूब जायत गेले कडेन आसात. आज आमी आयकले त्या ताका नॉर्थाक आनी एक मर्डर जालें म्हणून. पूण हांगा अ, अ, पुलिसे फुड्याक एक चॅलेंज आसा की ही जी मर्डर आसा हे लेबराची जाल्ले कडेन आसा. आज जी माडेलांक मर्डर जाल्या ती लेबराची जाल्ले कडेन आनी ह्या लेबरांक सोदपाक खूब त्रास जाता, कित्याक तेंचें आयडेंटिफिकेशन म्हूण तें उरना, तेंचे कांयच उरना. आज ह्याच लेबरा फुडें कांयच ना. म्हणटकीर आतां पळोवचें पडटलें की फातोर्डा पुलीस कशें करून इन्वेस्टिगेशन करता ते, कित्याक हे लेबर जशी रेल्वेंतल्यान येतात आनी हांगा आपल्याले कांयच दवरनात आनी हांकां रेल्वे ही बऱ्या पडल्या आनी सगळी रेल्वेन येता आनी जे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा हे तांकां घेवन येतात, पूण तेंचे कडच्यान हे पुलिसेक आपल्याली हें कांयच दिनात. म्हणूनच हांगा मागतात की हे जे लेबरर्स येतात ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी ह्या लेबरांचें आयडेंटिफिकेशन सगळें घेवचें, पुलिसे दिवचें आनी ताके असली जेन्ना इन्सिडेंट जातात तेन्ना इन्वेस्टिगेशन करपाक बऱ्या पडटा. आतां फातोर्डा पुलिसांक एक चॅलेंज आसा की ही चॅलेंज ते कशें करून मुखार व्हरता ते पळोवचें पडटलें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, सुभाषिश गोवेकार आनी निखिल जल्मी.